नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. राज्यांत घुवळे वखदाची तस्करी करपी लोकां आड फाटल्या 4.5 वर्सांत कडक कारवाय केल्या आनी 37 जाणांक ख्यास्त दिल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. राष्ट्रीय अवयव दान दिसा निमतान लोकां मदीं जागृताय हाडपा खातीर संघटणेच्या राज्य फांट्यान पणजे अटल सेतूर रोशनाय केल्या. गोवा आर्थीक विकास महामंडळाच्या मुखेलमंत्री रोजगार येवजणेन आतां नवे बदल केल्यात आनी राज्यांत शेगीत पडपी उटंगराच्या पावसाचो नेट येता त्या सप्तकांत उणो जावपाचो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. पुराय बातम्यो. राज्यांत 1 जानेवारी 2020 ते 15 जून 2024 ह्या 4.5 वर्साच्या काळांत गोंय पुलिसांच्या घुवळे वखदां विरोधी पंगड, गुन्यांव फाटो शाखा तशेंच वेगवेगळ्या पुलीस स्टेशनांतल्या पुलिसांनी मेळून घुवळे वखदां तस्करी प्रकरणांत 633 गुन्यांव दाखल करून वट्ट 746 जाणांक अटक केल्या. तशेंच न्यायालयान 28 प्रकरणांतल्या 37 आरोपींक ख्यास्त फर्मायल्या. अटक केल्ले मदीं 28.28% म्हळ्यार 211 गोंयकारांचो आस्पाव जाता अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी लेखी जापेंत दिल्या. हे विशीं मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी लेखी प्रस्न दाखल केल्लो. मुखेलमंत्र्यांनी मुखार दिल्ले जापेंत गोंय पुलिसा सयत वेगवेगळ्या विभागाच्या पुलिसांनी मेळून ड्रग्स तस्करी प्रकरणांत 4.5 वर्सांनी 633 गुन्यांव दाखल केल्यात. तातूंत 746 जाणांक अटक केल्यात. तातूंत 211 गोंयकार, 419 बिगर गोंयकार आनी 116 विदेशी नागरिकांचो आस्पाव आसा. 2020 148 गुन्यांव दाखल करून 177 जाणांक अटक केले. 2021 121 गुन्यांव दाखल करून 138 जाणांक अटक केली. 2022 154 गुन्यांव दाखल करून 189 जाणांक अटक केल्ली. 2023 140 गुन्यांव दाखल करून 166 जाणांक अटक केल्या. जाल्यार 2004 15 जून मेरेन 70 गुन्यांव दाखल करून 76 जाणांक अटक केल्या. फाटल्या 4.5 वर्सांत दाखल केल्ल्या गुन्यांवाच्या फकत 28 प्रकरणांतल्या 37 आरोपींक राज्यांतल्या वेगवेगळ्या न्यायालयांनी ख्यास्त फर्मायल्या. तातूंत 5 थळावे 26 बिगर गोंयकार आनी 6 विदेशी लोकांचो आस्पाव आसा. हाचे भायर एका प्रकरणांत दुबाविताक मरण आयिल्ल्यान न्यायालयान हे केस बंद केल्या. मजगतीं पुरावे मेळूंक नाशिल्ल्यान 6 गुन्यांवांतल्यान 7 दुबावितांक न्यायालयान निरपराधी थारयल्यात. राष्ट्रीय अवयव दान दिसा निमतान लोकां मदीं जागृताय हाडपा नदरेन भारतीय वैजकी संघटणेच्या राज्य फांट्यान पणजेंतल्या अटल सेतूचेर 5व्या रंगान विजेची रोशनाय केल्या. लोकां मदीं अवयव दानाचें म्हत्व कळचें आनी चडांत चड लोकांक अवयव दानाक प्रेरीत करचें ह्या हेतान ही विजेची रोशनाय केल्या अशें भारतीय वैजकी संघटणेच्या दिवचल फांटेचे अध्यक्ष डॉ. शेखर साळकर हांणी सांगलें. अवयव प्रत्यारोपण जाल्यार कितल्याशाच लोकांचे जीव वाटावतले अशें डॉ. साळकर हांणी सांगलें. अवयव दाना विशीं जागृताय जावची म्हणून पुलाची वीज रोशनाय केल्या, पूण इतलेंच करून जावचें ना अशें तांणी सांगलें. अवयव दाना विशीं आमी आमची मानसीक तयारी करची पडटली आनी ही चळवळ मुखार व्हरची पडटली अशें डॉ. साळकर हांणी मुखार म्हळां. गोवा आर्थीक विकास महामंडळ म्हळ्यारूच ईडीसीच्या मुखेलमंत्री रोजगार येवजणेन आतां नव्या रुपान मुखार येतली. ह्यान फुडें ह्या येवजणे खाला उत्पन्नाची मर्यादा रावची ना. खेरीज स्वयंरोजगार सुरू करपा खातीर अर्ज करप्यांक खूब उण्या व्याजदरान रीण मेळटलें. 18 ते 50 पिराये गटांतलो कोणूय ईडीसी कडेन ह्या येवजणे खातीर अर्ज करूं शकता. कागदोपत्री 8% व्याज दिसत आसलें तरी 6% रिबेट मेळटलें आनी प्रत्यक्ष व्याज फकत 2%च लागू जातलें. जो नेमान कर्जफेड करता ताका 8% व्याज दर लागू जावचें ना. मात कर्जफेड करिना ताका दंड भरचो पडटलो. 2 लाखां मेरेन रीण घेवप्यांक फकत पर्सनल गॅरंटी पुरो आसा. 2 ते 6 लाख रुपयांच्या रिणा खातीर हमीदार लागतलो. 6 लाखां परस चड रीण जाय आसल्यार मालमत्तेची नोटरायज प्रत सादर करची लागतली. वाहन घेवन भाडेपट्टीचेर चलोवपा पासून दुकान वा होमस्टे, स्टार्टअप असो कसलोय वेवसाय सुरू करूंक मेळटलो. सिव्हील वा इलेक्ट्रिकल कंत्राटदारांकूय नवीन CMRV येवजण लागू आसा. राज्यांत दर दिसा दुधाची मागणी वाडत आसून दर दिसा 4 लाख लिटर दुधाची गरज आसता, पूण इतलें दूद राज्यांत
उत्पादीत जाय नाशिल्ल्यान दर दिसा 2.24 लाख लिटर दुधाची आयात दुसऱ्या राज्यांतल्यान करची पडटा अशी माहिती पशुपालन खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी अधिवेशना वेळार दिल्या. मंत्र्यान मुखार दिल्ल्या म्हायती प्रमाण दूध उत्पादन वाडोवपा खातीर राज्य सरकारान शेतकारांक वेगवेगळे येवजण्यो सुरू केल्यात. राज्याक दर दिसा 4 लाख लिटर दुधाची गरज आसता, पूण राज्यान फकत 1.76 लाख लिटर दुधाचें उत्पादन मेळटा. त्या खातीर प्रत्येक दिसा 2.24 लाख लिटर दूध हेर राज्यांतल्यान आयात करचें लागता. दूध पुरवण करपी डेरी, बचत गट, बायलां सेल्फ हेल्प ग्रुप राज्य सरकार 40% ह्या गटांक राज्य सरकार 40% इन्सेंटिव्ह दिता अशें तांणी मुखार सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. राज्यान शेगीत पडपी उटंगाराच्या पावसाचो नेट येता त्या सप्तकान उणो जावपाचो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. आयज सकाळ सावन पावसाचो नेट उणो जावपाची चिन्नां दिसपाक लागल्यात. फाल्यां सावन 10 ऑगस्ट मेरेन म्हळ्यार फुडले 6 दीस राज्यान खूपच कमी ते मध्यम स्वरुपाचो पावस पडटलो असो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. 7 ऑगस्ट मेरेन राज्यात कांय जाग्यांचेर उटंगाराचो पावस पडूं शकता, तशेंच ताशी 50 किलोमीटर वेगाचें वारें व्हांवूं शकता असोय वेधशाळेचो अदमास आसा. फुडले 3 दीस येलो अलर्ट जारी केला आनी सादूर रावपाची शिटकावणी दिल्या. आयज सकाळीं नोंद जाल्ल्या म्हायती प्रमाण फाटल्या 24 वरांत सांगे सगळ्यांत चड 84 मिलीमीटर पावस जाला, तशेंच काणकोण 78, केपें 70.4, सांकळे 63.2, पोन्ने गोंया 60.2, वाळपय 59.2, पणजे 55.6 मिलीमीटर, म्हापसा 50.4 मिलीमीटर, मुरगांवां 49.6, पेटण्या 42.4 आनी मडगांवां 42 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाल्या. मांद्रे मतदारसंघातल्या वीज समस्या चडश्यो सुटाव्या जाल्यात. मांद्रे चुनसवाडो उपविभागीय वीज स्वतंत्र केंद्र उबारल्या उपरांत विजेच्यो समस्या सुटाव्यो जावपाक मजत जाल्या. आतां तुये आनी पालये ह्या पंचायत वाठारांत ज्यो समस्या अजुनूय आसात त्यो सोडोवपा खातीर थंय लायटीच्यो सरयो घालप गरजेचें. ताका लागून तुये पंचायत वाठारांत पुराय लायटीच्यो सरयो घालपा खातीर वट्ट 19 कोटी जाल्यार पालयेच्या पंचायत वाठारांत केबल घालपाक 22 कोटी खर्च जातलो. हे दोनूय खर्च मेळून 41 कोटी रुपया खर्च करतले अशी माहिती आमदार जीत आरोलकार हांणी दिल्या. ते तुया पंचायत वाठारांतली विजेची समस्या सोडोवपा खातीर पंचायत मंडळ, ग्रामस्थ आनी वीज अधिकाऱ्यां वांगडा आयोजीत केल्ले एके म्हत्वाचे बसके वेळार उलयताले. सोनये पालयेच्या ग्रामस्थांनी समस्या तांणी आयकून घेतली. ह्या वेळार तांचे वांगडा तुये सरपंच सुलक्षा नायक, पंच स्विटी नायक, आदले सरपंच किशोर नायक, वीज अधिकारी वाटू सावंत आनी हेर नागरीक हाजीर आशिल्ले. विधानसभेन विचारिल्ल्या एका प्रस्नाक जाप दितना कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी पर्वरीच्या मुंबय उच्च न्यायालय इमारतीच्या बांदकामा खातीर आयिल्ल्या खर्चाची म्हायती दिली. आतां मेरेन 144.89 कोटी रुपया खर्च केले. तातूंतले 135.82 कोटी रुपया कंत्राटदाराक दिल्यात, जाल्यार 7.61 कोटी सल्लागारा खातीर खर्च केले, तशेंच 1.45 कोटी रुपया हेर कामां खातीर खर्च केले अशी माहिती दिली. 18 ऑक्टोबर 2014 दिसा गोंय स्थित मुंबय उच्च न्यायालयाचें बांदकाम सुरू केल्लें. तेन्ना बांदकामा खातीर 111.27 कोटी रुपया खर्चाचो अदमास उक्तायिल्लो, जाल्यार बांदकामाच्या करारांतले तेन्नाचे वर्क ऑर्डरी प्रमाण 117.48 कोटी रुपया दिल्ले. ते प्रमाण उच्च न्यायालयाच्या इमारतीचें बांदकाम 2016 वर्सा पुराय जावपाचें आशिल्लें. उच्च न्यायालयाचो 27 मार्च 2021 दिसा शुभारंभ जाल्लो. परतून एक फावट मुखेल खबरो. राज्यांत घुवळे वखदाची तस्करी करपी लोकां आड फाटल्या 4.5 वर्सांत कडक कारवाय केल्या आनी 37 जाणांक ख्यास्त दिल्या अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. राष्ट्रीय अवयव दान दिसा निमतान लोकां मदीं जागृताय हाडपा खातीर संघटणेच्या राज्य फांट्यान पणजे अटल शेतूर रोशनाय केल्या. गोवा आर्थीक विकास महामंडळाच्या मुखेलमंत्री रोजगार येवजणेन आतां नवे बदल केल्यात. आनी राज्यात शेगीत पडपी उटंगाराच्या पावसाचो नेट येता त्या सप्तकान उणो जावपाचो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आसा.